प्ले कार्ड्स दाखयले जाल्यार असेंब्लीन कितें सांगूं सोदता हाच्या बद्दल? न्ही, काल असेंब्लीन पळय कितें जालां तें आमचे सिनियर जे मिनिस्टर्स आसात नाल्यार MLAs आसात तांणी सांगलांच की इतल्या तांच्या वर्साच्या हातून दीस इज द फर्स्ट टायम म्हणटा ते असेंब्लीन कोण तरी येवन प्ले कार्ड्स दाखोवपाक हें जाल्यार प्रोटेस्ट करप हो सगळ्यांचो डेमोक्रेटीक रायट, पूण प्रोटेस्ट करपाक आनी ते मांडपा खातीर वेगळी वेगळी फोरम्स आसता. आझाद मैदानाचेर तुमी करताले तो पर्यंत तें ठीक आशिल्लें, पूण थंय येवप आनी प्लेकार्ड्स दाखोवप म्हाका दिसता दीस इज अनवॉन्टेड आनी कशेंच एक्सेप्ट आमी करूंक शकना. फाल्यां कोणूय सपोज थंयच्यान ताती हाडले नाल्यार बाटली हाडली नाल्यार चप्पल काडून मारले वयल्यान जाल्यार ताचे कोण जबाबदार? फाल्यां कितें बॉम्ब उडयलो जाल्यार कोण जबाबदार? सो म्हाका दिसता हें जें काल पळय कृत्य जालां तें म्हाका दिसता इज टोटली अनएक्सेप्टेबल. आमी ऑनरेबल CMाक सांगलें हाजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय आनी असले प्रेसिडेंट्स परत जावपाक जायना. आज आमी ओगी रावले जाल्यार हो परत कोण तरी आनी कोण प्रेसिडेंट्स करतलो. त्या खातीर म्हाका दिसता ऑनरेबल स्पिकराचोय निर्णयान आमी रावल्या आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल स्पिकरूय ताजेर योग्य तो निर्णय घेतलो. पूण काल जें जालें ताजे आमी सगळे निशेध करता आनी हें परत घडपाक जायना असेंब्लीन तरी अशें म्हाका सांगलें.